वेळसांव, कासावली, आरोशी तशेंच हेर वाठारांनी आरव्हीएनएलान जाग्याची ओनरशीप मेळनासतना डबल ट्रॅकिंगाच्या कामाक सुरवात केल्या म्हूण थळाव्यांचो आरोप. कामाक लागून लोकांच्यो वाटो आडकून पडल्यात. दवरिल्ल्यो गाडयो कामाक लागून काडपाक मेळनात. ओनरशीप नासतना कामाक सुरवात केल्ल्यान लोक तिडकल्यात. जे पळय इलिगॅलिटीज पळय सावथ वेस्टर्न रेल्वेची, ओनरशीप टायटल कोर्टान आसा, सबज्युडीस मॅटर चालू आसा, डिपार्टमेंट परमिशन दिता. हे काम चालू कशें जालें? जे जे आतां चालू आसा इलिगल काम, लँड फिलींग जाता, न्हंयी पुरयता, उदकाची वाट पुरयता, लोकांक लँडलॉक केल्या. आरे, हें चल्लां कितें? ही डिपार्टमेंट आहा खंय आहा? सो हे टोटल फ्रॉड पळय आहा, हे सावथ वेस्टर्न रेल्वेन केला. And the sad part is the departments are hand in gloves with this violators. So आमी मागता कन्सर्न डिपार्टमेंटाक ताबडतोब स्टॉप वर्क ऑर्डर काडची. ना, कोर्टान आतां आमकां रिप्लाय आयज मेवला. के केस आसा एप्रील 15, but as per the reply, they have given us insufficient documentation, which we will be replying back. So what we are saying is, unless till until this procedure is complete of ownership, you have to halt work. The work, what is, can I start a construction without ownership? Not only that, they are using the state machinery, including the Goa police. This lady is her gate, above her gate now the mud has been filled. And she wanted to come out of her gate. Police put a cordon in front of her, her gate, stating that she cannot exit. अरे, कितको मागीर भायर सरपाचें, भितर सरपाचें? हेचे जागो एक्विजिशनाक गेलो, हे survey 8/1 in Issorcim. What they do, they there is no demarcation done. वयल्यान सावन तेगे आख्खें फॉरेस्ट कवर आहलें, आख्खें तें काबार कोन्न वयल्यान सावन माती घाताय. अरे, कितें आहा? प्रुडंटा खातीर सावियो डायस.